शुरुआती वीर काव्या A19 page 9। आमच्या सुम्याचे जो ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एक वोट तुमचे सोबे असो। पवित्र सभा आई जेजूच्या कुडी रक्ताची दबाजीक परब समोरता। ही परब फ्रांसीस देसान 13व्या शेकड्यान सुरू झाली आणि पाप साहेब उर्बान 14 हाणेन 1264 वर्सा ही परब आख्खे पवित्र सभेन समोरची म्हूण फरमायले। ही परब परम संस्काराच्या आणि मिसाचे समोरणेचे व्हडेपणाचो आमकां उगडास करता। हांणी हो संस्कार आमच्या जिविताक इतलो म्हत्वाचो ते नियाळ करूंक आपयता। निमाण्या मेरेस्तारा जेजून आपल्या 12 आपोसलां सांगाता पासकाचें जेवण केलें आनी परम संस्कार स्थापलो हें म्हज्या उगडासाक करत म्हणून आज्ञा दिली आनी परम संस्कारा वरवीं आपूण आमच्या सांगाताक सासणांक आसतलो म्हूण आश्वासन दिलें। जेन्ना जेजून 5 उंडे आनी 2 मासले घेवन 5000 अदीक लोकांची भूक मारली तेन्ना तीं सोगलीं जेवलीं आनी धादोशी जालीं। होच जावन आसा आयच्या समोरणेचो विशय। हेच खातीर जितलीं हांवें ह्या संस्कारांतल्यान जेजूक शेवता आनी बुजता तितलीं आमी जेजूचें आसणें वाडत वेता आनी आमच्या जिविताक खुशाल करीत जाता। आनी हेच खुशालकाय आमचे सरभोंवती आमी शिंपडायता। तर ह्या मिसाचे समोरणेन वाग घेवन जेजूची कूड शेवूंक खुशालकायेन भरुया आनी तेच खुशालकाय घेवन गावया। आयज आमी जेजूच्या कुडी रक्ताची दोबाची परब समारंभता आनी जेजूचे कुडी रगत म्हटल्यार आमकां देवाच्या भुरग्यांचें जेवण। एके वाटेन जेवण, एके वाटेन आमकां संस्कार। जेजू सदांकाळ उंड्याच्या रुपान हाजीर आसा आनी आसतलो। आनी तिसरे सुवातेर तो आमकां आपल्या कुडीन धादोशी करता। जेजूची कूड शेवून आमी एके भाशेन जेजून वाडटा। जेजूचें रगत पियोन आमी नितळ निर्मळ जाता। कित्याक ताणें आपली कूड आनी रगत कुस्सार वारयलें। व्हडलो योन
ताणे पेटयलो कालवाराचो योन तोच योन एमिसाचे भेटेंतल्यान आमी समोर उमता तो जेजू आमचे जेवण आनी खाण जाता आनी आमकां आपल्या जेवणान तादोशी करता तरेंच आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेता तितलेय पावट दादोशी जावंक जाय खरी खुशालकाय खरें दादोसपण जेजूक शेवल्या उपरांत आमकां भोगूंक जाय जायते फावट आमी ह्या संस्काराक आनी ह्या योत्नाक आनी हे भेटेक फावो तो मान दिवंक ना देखून बोगसणें मागुया मोगाळ बापा आमच्या आत्मीक जिविताची वाड जावंक परम संस्काराचे देणे तुवें आमकां फावो केलें पूण ह्या संस्काराक फावो तो मान आमी दिवंक ना आनी आत्मीक जिविताची वाड करूंक आमी चुकल्या सोमया काकूत कर क्रिस्ता जेजू भावार्थ्या आनी मनशा मदें आसलोलो वेगळोचार आनी फुटी नपयत करूंक परम संस्कार एक व्हड हत्यार पूण परम संस्कार शेवनूय आमी दुस्मानकायेन जियेल्या क्रिस्ता काकूत कर पवित्र आत्म्या परम संस्कारा वरवीं आमकां फावो जालेलीं कृपेचीं फळां आमच्या जिवितांत वावरांत घालूंक तूं आमकां स्फुर्ती दिताय पूण शेळी मोळी क्रिस्तांवां आमी जाल्या सोमया काकूत कर सौर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातखां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू आमेन
सोम्या जेजो क्रिस्त आमच्या सोडमोंडारा तुझ्या कोस्ता मोरणाचो उगडा सोचपाचो संस्कार तुम्ही आमकां मोगान घडून दवरलाय या तुझ्या मासा रोगताच्या योदना जोणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडोय अशें तुजे सोडवणेचो फोड आमकां भरपूर मेळूं आनी तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक बरोवं हे तुज्याच नांवान आमी तुजे लागी मागतांव जेजू जो बापा सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेता आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासना उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप त्या दिसांनी मेल्किसिदेकान सालामाच्या राजान उंडो आनी सोरो हाडलो आनी भोव व्हडत्या देवाचो यादनीक आसलो ताणें आशिर्वाद घालून अशें म्हणलें भोव व्हडतो देव स्वर्ग आनी प्रिथ्वीचो रोजणार आब्रामाचेर आशिर्वाद घालून आनी तुज्या दुस्मानांक तुजे आदीन केले देखून भोव व्हडत्या देवाक वाखाणली आनी आब्रहामान आपले दोन ग्रेस्कायेचो दावो वांटो ताका दिलो देवाचे उतोरे आमचो जबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाच्या सासणांक सगळीं म्हणुया मेल्किसेदेका पोरी एकलोच यादनीक तूं सासणाच्या सासणांक म्हज्या सोम्यान सर्वेस्वराचें उतर हें म्हज्या उजव्या हाता बस तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांया तळा घालतां जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाच्या सासणां सियोना थान सर्वेस्पोर राजपदवेची बेतकाती तुज्या हातान दिता तुज्या शत्रू वयर राजवट चलोय जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाच्या सासणां जल्मा थान तूं राजा पवित्रायेन परजोडीत फांत्या आदी दोवा वरी तुका हांवें जल्म दिला जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणां सासणां सर्वेस्परान सुपूत दिला दिल्लें उतर तो बदलचो ना मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणां सासणां जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणां सासणां भाग्यवत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप बाबा भयणीन सोम्या कडली जी हांवें शिकोवन घेतली तीच हांवें तुमकां दिली सोम्याचे जोग पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी हे म्हज्या उगडासाक कळात तेच पळी जेवण जातोस ताणें पिवण पात्र घेतलें आनी म्हटलें हें पिवण पात्र म्हज्या रोगतांत नवो करार तुमी तातलें पियेतात
तितले पावटी ते मुझा उगड़ासा खुरात कित्याक तुम्ही हो उंडो खातात आनी ये पिवोन प्रांतातले पियेतात तितले पावटी सोमी ये पुर्यान ताचे मोरण तुम्ही परगट करतात। देवाचे उतोरे उद्गार बारा जणांनी लागी येऊन ताका सांगले सर भोंवतणी नोगरांनी आणि ग्रामांनी वचून बिराट सोदून आपणाच्या जेवणा खाणाचे पळोवचे खातीर लोकांक धाडून दी तर आम्ही हांगा एकसुरे सुवातेर आसाव आणि ताणें पोर्तीपाड केलो तुमीच ताका कितें जेवण दिया पूण ताणी अशें म्हणलें पांच उंडे आनी दोन मासड्यो काडून आमचे लागीं आनी कांयच ना आमी वचून ह्या सगल्या लोकांक पुरोशें जेवण विकतें घेतल्यार बी जाय तो सुमार 5,000 दादले आसले पूण ताणें आपल्या शिसांक सांगलें सुमार 50 जोम्यांनी तांकां जेवणाक बसयात आनी ताणी तशें केलें आनी सगल्यांक बसयली तेन्ना ताणें 5 उणे आनी 2 मासड्यो हातान घेवन सर्गाक दोळे लायले देवाक दिनवासून ते मोडले आनी लोकांक वांटूंक आपल्या शिसां कडेन दिले सगली जेवली आनी दादोशी जाली आनी उरलेले कुडके एकठांय करून ताणी 12 पांटल्यो भरल्यो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता प्रेदेच्या बाबा मणिनो पासकाची परब समारंभल्या उपरांत आणि पासकांचो काळ सोंपल्या उपरांत आमी भोव पवित्रत्वेची परब समारंभली देवाच्या कुटुंबाची परब बाप पूत पवित्र आत्मो ते एक जावन एकूच देव हो गोट आमी नियाळ्ळो आनी आयच्या दिसा आमी भोव पवित्र जेजूच्या कुडी रोगताची धोबाची परब समारंभता ही परब चडशे परबो पवित्रत्वेची परब जाल्या उपरांत ब्रेस्तार आसा त्या दिसा समारंभताली
पण आता ह्यो परबो सगल्यो आयतारा वेल्या कित्याक अदीक लोकांक ह्या परबेची सजमणी मेळूंक ओळख मेळूंक त्यो आयताराच्यो येल्या साद्या काळान त्यो आमी समरोंबता आयज साद्या काळाचो बारावो आयतार पूण आयच्या दिसा आमी जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची धोबाची परब समरोंबता आनी परब 1264 पाप साहेब उर्बान चवथो ताणी आख्या संवसाराक हो युनिवर्सल चर्च तिका परगट केल्या आनी देखूनच ही परब आमी व्हडा धोबाच्यान समरोंक आयच्या दिसा आयतारा आमी वत्ता तर आयज ही परब आमी समरोंबता जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची परब म्हटल्यार परब संस्काराची परब जेजू ह्या मुंड्याच्या रुपान सदां काल आमचे सांगाता हाजीर आसा आनी संस्कार कसो आमी आयच्या दिसा समरोंबता आनी ह्या संस्काराक आमी वट्टेपण आनी मोत दिता जेजू ह्या मुंड्याच्या रुपान हाजीर आसा आनी जेजूनच सांगलां हें म्हजें उगडासा कोरात तरी परब कितें समरोंबता आयच्या दिसा जशें आमी सुरवातेक आयकलां जेजूच्या मासा रोगताची परब जेजूच्या कुडी योद्धाची परब आनी जेवण जेवणाची परब तीन वस्तू आमी समरोंबता पयले सुवातेर जेजूचे आसणे हाजीर कोणे उंड्याच्या रुपान तो सदां काल आमची सांगाता आसा दुसरे सुवातेर ताच्या मासा रोगताची परब म्हटल्यार जेवणाची परब देवाच्या भुरग्यांचें जेवण जेजू उंड्या सोऱ्या वरवीं बदलून आपलीच कूड आनी रोगत आमकां दिता आमचें जेवण जाता आनी हें कूड शेवण आमी घट जाता आनी हें रोगत पिवन आमी निर्मोळ जाता अशें आयची प्रिफेस आमकां सांगतली त्याच बरोबर ताका आमी बसता ह्या संस्कारान सांती साक्रामेंतान दवरलेलो जेजूक आमी आल्तारार हाडून ताका आमी बसता ताचे आसणे आमी ओळखून घेता आयज काल आमी जायत्यो असल्यो परबो समरोंबता पूण ही परब एक केरेत भाशेन संस्काराक आमी मोग दिता आनी हे परबेंतल्यान देव आमच्या देवाच्या भुरग्यांचें जेवण खाण जाता आपली कुडी रोगतान आमकां पोसता आनी तो जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सोवें रावता आनी हांव ताचें सोवें रावता आमचें सोवें हो एक चार घडून येता आनी घडटा प्रेदेच्या बाबा म्हणिल्लो तुमी म्हणटले कित्याक जेजूची कूड कित्याक जेजूचें रगत कित्याक हो मुंडो जेजूचें कूड जाता आनी हे सोरो पेटयलो जेजूचें रगत जाता आनी ह्या वरवीं देवाचो मोग आमचे सोवें मुक्त जाता तो जेजूची कूड आनी रगत आमकां एके भाशेन ही समरोमणी आयच्या दिसा आमी करता प्रेदेच्या बाबा म्हणिल्लो एक पुस्तक आसलें आनी ह्या पुस्तकाचो टायटल आसलो द लॅम्प सापर दॅट्स वाय समटायम यू सेड द सापर ऑफ द लॅम्प सापर ऑफ द लॉर्ड वी आर सेलिब्रेटींग एट मास ह्या तें पुस्तक स उतरांनी आटापलेलें आसा स उतरांनी आनी तें कितें म्हणटा द मास एज हॅवन ऑन अर्थ द मास एज हॅवन ऑन अर्थ मिसाची बॅट म्हटल्यार सोर्ग संवसारांत सोर्ग संवसारांत हे बेटेन आमी वांटो घेता स्वर्गार आसलेले भाशेन हो सोर्ग ह्या संवसारांतूच आमी अनुभवता तो म्हणटा
आमी मिसाक वेता हूँ तितले ही पावर दोर आयता रहा आमी स्वर्गार वेता आनी एक खोरे मुंटा तो देव जोड़े के मिसाचे बेटेन आमी स्वर्ग या संसारांत अनुभवता वी अटेंड रिगार्डलेस ऑफ द क्वालिटी ऑफ म्युजीक ऑर द फर्वर ऑफ द प्रीचर आमी मिसाक येता तेन्ना जायते फाट म्हणटा वाज येयलो मिसाचो शर्मा कसलो सांगलो फादरी व्हडलो सांगलो जायते फाट आमी म्हणटा म्युजीक कितें वाजयता कांयचे कांय लायवूच ना मिसाक व्हड ना आसा तेंच तें आमकां दाखयता तर मीस शर्माचेर ना आनी म्युजिकाचेर ना मीस म्हणटा तें स्वर्ग ह्या संवसारांत असो एकलो डॉक्टर स्कॉट हॅन प्रोटेस्टन ह्या पुस्तका विशीं तो आमकां हे स उतरांनी मिसाची ओळख दिता हो स्कॉट हॅन हॅपिली मॅरीड मॅन फादर ऑफ सिक्स चिल्ड्रन प्रोफेसर ऑफ थिओलॉजी अँड स्क्रिप्चर इन युनिवर्सिटी डायरेक्टर ऑफ इंस्टिट्यूट ऑफ एप्लायड अँड बिब्लिकल स्टडीज तो आमकां सांगता हाचे विशीं मीस जावन आसा स्वर्ग संवसारांत तर प्रिदीच्या बाबा म्हणिनो जेजो आमकां ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान आपलेच कूड आनी रगत आमकां दिता हो उंडो जेजूच्या कुडीन बदलता आनी सोरो जेजूच्या रगतान बदलता संस्कारणेच्या वेळार आनी आमी खऱ्यांनीच तो हाजीर आसा म्हूण सत मानता आनी म्हणटा जायते पावलांनी म्हणटाले मिसाक येता तेन्ना पाद्री उडो वयर काडटा जेजू आयलो तेन्ना म्हणटाले माय लॉर्ड एंड माय गॉड दॅट्स रियली यू आनी शेवटाक आमी म्हणटा देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर आमची काकूत कर आमकां शांती दी तर प्रिदीच्या बाबा भयणीनो आयच्या दिसा ह्या मिसाचे समारंभणेचो अर्थ आमकां मेळता तो जावन मिसाची बॅट जावन आसा एक संस्कार मिसाची बॅट जावन आसा जेजूच्या कुणी रगताचो समारंभ जेजून निमाण्या संवसारा निमाण्या ब्रेस्तारान जेवण केलें आपल्या शिसां सांगाता उडो घेतलो देवा बापाक दिनवासलो ह्या ती म्हजी कूड पिया ती म्हजें रगत आनी आयचूय आमी पळयता 5,000 लोक आसलो 5 उण्यांनी 2 मासल्यो तांकां पावच्यो नासल्यो देखून शीस लोकांक धांवडटाले आनी जेजू म्हणटा तांकां धांवडाय नाका तांकां बसोनी उणें आसा 5 उणे 2 मासल्यो देवाक दिनवासता आशिर्वाद घालता आनी त्यो वांटूंक लायता सगळीं जेवन हात दादोशी जाता तर प्रिदीच्या बाबा भयणीनो हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमी दादोशी जावंक जाय खुशाल जावंक जाय तर आमकां खरी मिसाचे भेटेचो मोग आसा जाल्यार आमी मिसाक येतल्या खुशाल दादोशी जावन येतल्या तो आमकां 2 तरेचीं जेवणां वाडटा देवाच्या उतराचें जेवण आनी ह्या जेवणांतल्यान देव आमचे लागीं उलयता जेजूची बरी खबर आमकां परगट जाता तर जायते पावट आमी ही जेजूचे आसने आमी ओळखूंक विसरल्या मिसाचे भेटेन फोर फोल्ड प्रेजन्स ऑफ क्रायस्ट इन एवरी युक्रिस्ट जिजस इज प्रेजंट इन द कम्युनिटी दोगो ते म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या जेजू म्हणटा थंय हांव तुमचे सांगता आसा आनी पाद्री भेट भेटयता जाल्यार जेजूच्या नांवान भेटयता जेजूचे पर्सन ऑफ क्रायस्ट हे भाशेन ही बॅट भेटयता याज्ञीक कसो मेलकीजेदेक पोरी सासणाच्या सासणाक याज्ञीक हो राजा हे भाशेन याज्ञीक मागता आनी हे भाशेन जेजू जावन आसा मेलकीजेदेक पोरी सासणाच्या सासणाक याज्ञीक आनी तिसरे सुवातेर योद सॅक्रिफायस जी कालवार दोंगरां जेजून सगळ्या मनीसकुळा खातीर आपलें रगत वारयलें आपली कूड मोपोवन दिली उत्सार तीच बॅट
ह्या वेदीचेर आमी समोर उमता, पूण हांगासर रगत वारो ना, पूण हे उड्या सोऱ्याचे रूप रुपा वरवीं जेजूची खूण आनी रगत आजीर जाता आनी आमी शेवता. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या संस्काराचें मोत आनी ह्या योजनाचें मोत व्हडतेपण ओळखून घेवन ही आमची सोडवणेची बॅट समोर उमूंक वांटो घेवंक देवाक दिनवासूंक आयज आमी एकठांय जाल्या. हो देवाचो मोह ओळखून घेवन देवाक आर्गां दिवया, दिनवासूया आनी मिसाचे भेटेचो मोग आनी ह्याच जेवणाची उंड्या सोऱ्याची तशेंच जेजूच्या कुडी रगताची तान भूक आमची सवे वाडोय म्हूण मागुया. उबी रावया आनी आमचो बाबाट एका देवा सोबे आमी जिमो करुया. सत मानता हांव देवा सर्वदार बापा सर्गा आनी प्रितमीच्या रोजगारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आपल्या वरवीं करवी सांबलो आंगपाय बरें कांय चलमलो पोचला ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुस्सार चडलो तो मेलो ताका लेगीत पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्या तो जिबोन जालो स्वर्गांत चडलो स्वर्ग पवेला त्या बापाच्या उसव्याक बसला तुयें तां जिवे आनी मेल्ल्याची मनसुबी करूंक येतलो सल मात्ता पवित्र आत्म्या तातोले पवित्र सोबीक भक्ताचो एकठार पात्राचे भोगसणे कुडीचे जिवण कोण सासणाचे जिवी आमेन. जेजून परोम संस्कार स्थापलो आनी आमकां एक खुशालकायेची समरोमणी करून दवरली. जेजूचें मांस आनी रगत शेवून आमी क्रिस्ती जिविताची खुशालकाय अणभवूं आनी हीच खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक ही थोडीशी मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या पाप सायबान बीज सायबांनी आनी पाद्रींनी परम संस्कार घडून हाडपाची पदवी भक्तीन आनी व्हडले उमेदीन समोर घेवंक आनी ही समोरची फोल आपल्या मोगाच्या आनी सेवेच्या म्हणयारपणांतल्यान आपले परजेक दिवन देवा लागीं मागुया. भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान आनी राजनैतीक पक्षांनी भारताच्या संदी भागा संदनपणान फावो तो मान दिवन सगळ्या धर्मांच्या भावार्थ्यांक आपलो भावार्थ जिवन समर्पण आनी प्रचाराक कायदे प्रमाणे संरक्षा फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मिसाचे समोर म्हणून थोडे कोश्ट पडला लेगीत आमकां सोयेक मेळटा तितले पावटी आमी वांटो घेवंक आनी कुरपे भोंवत जिवितांत रावूंक आमी जेजूक संस्कारूंक शेवूंक आनी हे वरवीं आमी आत्मीक
जिवितान तीर जाऊंक देवाचो आधार आमकां मागुया। घटायेन मजबूत जावंक आमच्या सामान्य दिसपट्या जिवितांत आमी एकचाराची भावार्थाची जावंक आनी आमच्या मोगाच्या सेवेच्या शांतीच्या दयालयेच्या जिवितांतल्यान जेजूक नीज गोवाय आमी जावंक देवा लागीं मागुया। आमची खाती मागणी ह्या आईचे पोरबे समयार तुजे मुखार आमी दवरल्यान ती दोयेन आयकून घे। हो संस्कार तुवें आमकां घडोवन दवरलाय तुज्या रगता मासाची तान भूक आमचे काळसांत वाडय। विसाचे समरोमणेन शिताबेन वांटो घेवन परोम संस्काराचो फोड आमच्या जिवितान आमी जियोंक खरी खुशालकाय आनी दादोसपण तुजे सोबे अनुभवूंक आमकां फावो कर। त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरपी पेडोनाच्या वेळार आमी गीत गायतले हांव C43 page 46। बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जा म्हण मागत। जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो कुणा गोवाचो उंडो आनी दाकाचो सोरो आमी तुका ओपोवन दिता। जशे जायत्या कोण्याचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता तशेंच ते जेजूची कूड आनी रगत घेतले आमा समेस्तांचो
शांतीन आनी मोगान सुपूर्ण एकवट जाय सकूर क्रिस्तांच्या सुम्या वरवी सर्वे स्फोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळ जाऊं बारूया सर्वे स्फोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सौर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सौर काळ्यांनी सौर थाई जेजो ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो शासनांक तो आमचो खरो याज्ञीक निरंतरी भेटोवचो योद ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या वांगडा साक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पासून पोलिसान भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रगत पियोन आमी निर्मोळ जाता देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गेच्या सोल तोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडूं ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले स्कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कोरोनाचें रगत पापकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मुच्या पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासा कोरा पवाडताचो गोट परगटूया Thank you.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्ती पणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुडा आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा के प्रितमेचेर विस्तारलोले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी फेरा आमच्या गोडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणाची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोटसडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिचो पोती बागीवन जुजे बागीवन धर्मदूतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सर्वदेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. बावतिस्मान देवाची भुरगी आनी देवाची भुरगीं कशीं मिसाचे भेटेन देवाच्या भुरग्याच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमी एकठांय जाल्या आनी आज जेवणांत वांटो घेवन जेजूची कूड शेवून आमकां घोठाय मेळटा. जेजूचें रगत पियोन आमी निर्मोळ जाता आनी जेजू सारकेले आमी आकारून येता. हें सत आमी ओळखून घेवंक आनी जिवंक बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमचे बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोतो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां बस आनी आमकां धार्मेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्तांव तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पवार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एक वटान सांबाळ जो जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दिवया. Thank you.
ही देवाची शैली ताणें कुस्सार आपली कूड ओपून दिली आनी आपले जिबिताचें समर्पण आनी आपलेच कूड आनी रगत आमकां फावों केलें आमचें जेवण जायशें केलें यास्ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी सुया ते म्हाज्या भितर येवचें म्हाका फावना कोणचे येता सुखरान म्हाका भलायकी मेळटली ग्रेस प्रसादा वेळार आमी गीत गायतले हो D7 page 50 Thank you.
प्रतुया पापा सासनान तुझा देवीक सुखांत वाटो घेवन तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मोय पासान तुझ्या भुरग्यांक एबेदी मोटणी एकठांय करून त्याच उतरां वोडत्या सुखाची सुफोड कुणा. जेजूची ओमोडी कूण आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवासी काळसान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक तुवें भासयलोले सासणी कानोदाच्या जेवणांत पावय. क्रिस्तांच्या सुम्या मोरपी आमेन. आयच्या मिसाची माडावळांनी तयारी केल्या. सांतेज मग साक्रामेंताची कॉन्फ्रारिया तांकां आमची शाबासकी आनी दिनवास. ह्या दिसांनी जेजूच्या काळजाची नोवेना चालू आसात. 7:15 आमी जेजूच्या काळजाचो दीस आनी नोवेन करता. 7:30 मीस येता. मंगळारा दिसूय सकाळी 7:30 सांजे मीस ना 7:30 जातले नोवेन. ह्या वर्सा 23 तारखेर सांजो बातिस्ताची परब जातली, नेटिविटी ऑफ सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट. कित्याक 24 तारखेर शुक्रार आयला आनी शुक्रार दिसा आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची परब समारंभता. ह्या वर्सा परब समारंभता डॉक्टर सिल्वान सापिको आनी कुटूंब. ताचें ते सांगू खातीर मागुया. 25 तारखेर सोमवारा दीस इमाकलात कोतावीन काळजाच्या मारयेच्या काळजाक मीस. इंटेन्शन ऑफ कोंबडी दादले नेहरू. येता तो आयतार 13 आयतार साद्या काळाचो सकाळी 8:00 दिनवासनेचे मीस माडावळ करूंक रेच मागोस पॅरीश यूथ. सांजे 5:00 मीस इंग्लिशीन. फाटल्या आयताराचें कलेक्शन 12 तारखेर सकाळी 8:00 7,200 रुपया. सांजे 5:00 4,390 रुपया. सगळे मेळून 11,590 रुपया. एक बरो देखणार ताणें डोनेशन दिल्लें आसा इगोचे 10,000 आनी गूड सॅमेरिटन फंड गोचे वता पावूंक हो गूड सॅमेरिटन फंड केल्लो आसा ताका 10,000 भेटयल्या. सगळें मेळून 20,000 बरी देखणार केक दवरली. ताका आमी दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा. One small announcement. As you all must be aware, we have in our parish the new youth group, the youth committee under the leadership of Jania Fernandez, and they have organized a competition on 26th June based on San Juan. It's a copperel making competition. The copperel should be made out of garden flowers and plants. No artificial flowers should be used. There will be 2 categories, junior aged 5 to 15, aged 5 years to 15 years, and another group, seniors aged 15 and above. Any parishioner is free to participate. There is a token entry fee of ₹50. Those who are interested in participating may give their names to the youth animators Jania Fernandez and Alicia Rodriguez. There are certain rules for that copperel making competition. No ready-made flowers should be used. Okay, if any ready-made flowers are used, then that participant will become invalid. The copperel should be made in the church
and the timing is from in the morning 11 to 12 o'clock. That's on 26th, which is, I guess, is a Sunday. So the kapel should be made by you in your own hands, and it should be made in the church, and the timing is morning 11 to 12. There will be four prizes for the junior. There will be a first prize and a second prize, and similarly for the seniors also there will be a first prize and a second prize. So basically this is a small effort by the new youth committee to animate and have some activity, and we urge you all to give them the necessary support by participating in this competition in some way or the other, so that their initiative may be a success. Thank you. आय जेजूच्या भोव पवित्र कुणी रक्ताची परब देखून ल्हानशें पुस्सां आमी काडटले. जेजूक मान दिवन ह्या संस्काराक ह्या संस्काराचे पुस्सां काडून भाग घेतले. सगले लायणी भायर सरून रावण मारून पोत्तून भितर सरतले आमी गोंयचे. आयज सोरुया गायन करुया साक्रामेंतान रावलेल्या. पुलीस फुडें वेतलो आनी पुस्सा फाटल्यान लोक वेतलो. पुलीस कोफ्रात मागीर Oh.
दिबिंगालुयास पुरोंग संस्कारचो आशीर्वाद आमचे सगळ्यांचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या तरणाट्यांचेर भुरग्यांचेर जाणट्यांचेर पिडेस्तांचेर सगळ्यांचेर हो आशीर्वाद आमकां मागूया आनी आवडूया। वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान जीव तुमकां धाडटा। देवाचे बरोबर शेवटा आम्ही गीत गायतले F3 पेज F12 पेज 91।